समील बाब आज 16 दीस आणि हे 16 दिसान तुम्ही कंटिन्यूज हांगा येत आसात. कितें म्हणपाचें आहा तुमकां? कितें दिसता विरेशाची हेल्थ कशी आसा? पयलीं म्हणजे जवळ जवळ 6 दीस जाले आमदार विरेश बोरकार सांतांद्रेचो आणि ताजे बरोबर ताजो एक वांगडी नीज गोंयकार आमचो ते उपोशण करता गेली 6 दीस जाले. आणि एक सगळ्यां मदीं आमचो एक चिंतेचो विशय आसा, कारण ही हेल्थ जे तांचे डिटोरिएट जाता ते सगळ्या खातीर मेजर कन्सर्न आसा. कारण एक लोकप्रतिनिधी आमी पळयलां की ज्या पद्दतीन ताका फरफटीत ओडून हाडलो आनी मॅन हँडल केलो पुलिसांनी, आनी तेजो निशेध गोंयभर आतां चालू आसा. कित्येक दिवस उपोशण चालू आसा. सो म्हाका दिसता की वी शूड कन्सर्न मोर अबावट विरेश बोरकर्स हेल्थ आनी ताजे बरोबर जो वांगडी आसा ते अत्यंत म्हत्वाचें आसा. कारण एक 6 दीस कंटिन्युअस उपोशण करप हें खंय तरी हेल्थाक मारक जावंक शकता. ती चिंता आमकां सगळ्यांक आसा. खंय तरी हे एकूच मतदारसंघाचे उरूना 39A. विरेश म्हणटा की आपूण फूल गोंया खातीर आपूण हे उपोशण करता 39A रद्द करपा खातीर. तेजेर कशें पळयता? पयली सुवातेर 39A जो विशय आसा तो लोक आमी आज पळयता की गोंयचें निसंटन, गोंयचें अस्तित्व, गोंयची शेतां, दोंगर, नो डेव्हलपमेंट झोन, नॅचरल कवर ह्या 39A अंतर्गत सगळें काबार जातलें आनी गोंय आमच्या हातींच्यान वयतलें हें सगळें प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. त्या खातीर 39A जरी सांताद्रे मतदारसंघा पुरते काही इश्यू आसले, म्हाका दिसता गोंयभर वेगळे वेगळे इश्यू आसात. म्हाका दिसता सगळ्यांची मागणी आसा की 39A हें स्क्रॅप जावचें संपूर्ण गोंयांत. ही सगळ्यांची मागणी आसा. ओके. खंय तरी सीएम येयलो आनी खंय तरी समर्थन दिवपाचे प्रयत्न केले आनी दुसरे दिसा मागीर सोमतेच मागीर यू टर्न मारले. तेजेर तुमी कशें पळयता? ज्या दिसा खरें ज्या दिसा विरेश बोरकाराक पुलिसांनी मॅन हँडल केलो, इमिजिएटली ते म्हाका दिसता एक लोकप्रतिनिधीक असो फरफटीत ओडून हाडल्या नंतर सगळ्यांनी व्हिडिओ पळयला तो. त्या पुलीस ऑफिसराचेर आनी पुलीस जे कॉन्स्टेबल आसले तेंचेर त्वरीत कारवाई जावंक जाय. इमिजिएट तेंचें सस्पेन्शन जावंक जाय. पूण तें जालें ना. कारण आज 6 दीस जाले आनी मुख्यमंत्री पयर हांगा येवन गेलो, खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी सांगल्यो. आनी काल म्हाका दिसता तेणी जो यू टर्न मारलो तो म्हाका दिसता वयरसून दिल्लीच्यान खंय तरी प्रेशर येयला आसतलो, इन्स्ट्रक्शन येयलां आसतलें की हें अशें तूं कर म्हणून. म्हणूनच म्हाका दिसता तेणी काल सांगलें की जे आंदोलनकारी TCP डिपार्टमेंटान गेल्ले थंय खंय फायली तेंच्यो गायब जाल्या. आतां सगळ्या लोकां मदीं गोंयकारां मदीं गोंयकार आमचे खूब हुशार आसा. सगळ्यांक खबर आसा की फायली गायब जाल्यार तुका 5 दिसांनी कळ्यो. पयलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न की फायली गायब जायसर थंय तुमी पळय जाल्यार तुजी कंप्लीट CCTV फुटेजा अंडर ते TCP डिपार्टमेंट आहा. तेजे व्यतिरिक्त पुलीस थंय तैनात आसले 24 hours. तेजे नंतर पुलिसांनी त्या आंदोलनकारांक अशें उखलून भायर हाडल्या. तेंच्या हातीन फायली नासल्यो. पूण फायली गायब कोणी केल्यो आनी केन्ना केल्यो हें आतां लोक उलयता. तुमी तर कमेंट पळयत न्ही, अक्षरशः मुख्यमंत्र्याची फकाणां करता लोक की 5-6 दिसांनी तुका कळटा फायली गायब जाल्या म्हणून. आनी फायली गायब जावपाचो प्रश्नूच ना. कारण सगळे CCTV फुटेज तूं चॅक कर आनी आंदोलनकारी काय फायली घेवन भायर येवना. सो म्हाका दिसता कदाचित ह्यो फायली पयलींच गायब केल्यो आसतल्यो आनी ते बावडे आमचे नीज गोंयकार, खास करून बारीक समाजाचे लोक आनी काही प्रमाणान महिला तेंचेर आतां हो धुकलपाचो प्रयत्न आसा. हाचो आमी निशेध करता. कारण ही आज जी डिक्टेटोरियल जी म्हाका दिसता सरकार आहा ते म्हाका दिसता 2027 घरा वचपाच्या मार्गार आसा. ते अथक प्रयत्न करतले पूण लोक तांकां साथ दिवचे ना. खंय तरी आतां 25 जाणांक FIR लॉन्च जाला जाल्यार तेजेर कशें पळयता? कित्याक जे प्रोटेस्टाचेर आसा की जशें मुख्यमंत्र्यान काल जे यू टर्न मारलो की तेंचेर FIR रजिस्टर जातली. जे आंदोलनकारी TCP मिनिस्टराच्या घरा पर्यंत गेले तेचेर FIR रजिस्टर जातली. आतां लोकां मदीं एक प्रश्न आसा की आंदोलनकारी TCP डिपार्टमेंटाचो जो TCP मंत्री आसा पळय तेज्या घरान भितर वचना रस्त्यार बसलेले. आनी ज्या वेळार हांगा पयलीं मिटींग जाली हांगच्यान घोशणा जाली की हांगा चलत तेज्या घरा पर्यंत वचप. तेज्या घरा पर्यंत चलून वचपाक जवळ जवळ वर ते 6 वर लागता. कारण ते 7 किलोमिटर आसा हांगच्यान. खरें म्हणचे जाल्यार तुका मुख्यमंत्री ह्या नात्यान तुजी खंय तरी जबाबदारी आसली. तुका जर तें हाडिल्लें जाल्यार खंय तें पावचें नासलें. पूण म्हाका दिसता आज आमी पळयता की खूब वेळा आंदोलनकारी हांगच्यान मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचपाचो ज्या वेळार प्रयत्न करता 10 मिनटान पुलीस थंय हाडयता आमचे चर्च स्क्वेरा कडेन.
पूण हांगा आमी पळयलें जाल्यार जवळ जवळ वर 6 वर लागले लोकांक थंय पर्यंत पावपाक आनी लोकांचो एक तेंच्यांनी निशेध केलो एक आंदोलन केलें आनी ते रस्त्यार बसलेले सो म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान हो विशय जो आतां म्हाका दिसता जें आज संपूर्ण गोंयांनी आंदोलन पावल्लें आसा म्हाका दिसता हें BJPच्या अलंगट येयल्लें आसा त्या खातीर हो इश्यू डायवर्ट करपाक म्हणजे इश्यू वयल्यान लोकांक भरकटून दुसरे कडेन व्हरपाक म्हाका दिसता हें षडयंत्र आसा BJPचें जें केसी घालपाचें मागीर आंदोलन घालपाचें केसी घालतलो हें सगळें षडयंत्र जर आसा ते फायली गायब जाल्या हें सगळें षडयंत्र म्हाका दिसता BJPच्या सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान लोकांचें मन दुसरे कडेन डायवर्ट करपाचो हो प्रयत्न आसा सेकंड थिंग खंय तरी जे प्रोटेस्ट जालो जे राणेचे घरा कडेन वचपाक लागलेले लोक तेजेर राजेश फळदेसायान म्हणलें की बाबा हेंचेर स्ट्रिक्ट कारवाई जावपाक जाय स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय हे कितपत खरें दिसता तुमकां आनी कितपत अशें जे उलयला ते बरें दिसता तुमकां राजेश फळदेसाय हो ज्या दिसा लोक संपूर्ण गोंयांत 39A विरोधान रस्त्यार येयल्ले आसा हो राजेश फळदेसाय ब्रोकराची भाशा उलयता राजेश फळदेसायन त्या दिसा स्टेटमेंट केलो की 39A कशेंच स्क्रॅप जावचें ना म्हणजे एज गूड एज ब्रोकराची भाशा सो राजेश फळदेसाय जो कितें उलयलो पळय ताच्या फाटल्यान जर आमी काही गोश्टींचो विचार करीत जाल्यार तो TCP बोर्डार तोवूय आसा बरोबर सो हें 39A जें आज निसंटन गोंयांत चालू आसा तितून राजेश फळदेसाय इक्वली रिस्पॉन्सिबल आसा तो साहजीक की तो विश्वजीत राणाच्या बरोबर रावतलो आनी विश्वजीत राणाक समर्थन दितलो पूण लोक पळयता न्ही लोकांक खबर आसा न्ही की थंय लोक गेल्या नंतर लोक ताच्या घरान वचूना राजेश फळदेसाय जी भाशा उलयता पळय ताका लोक मारतले आसले आनी कितें करतले आसले ते म्हाका दिसता खंय तरी ताका स्वप्न पडलें काय कितें काय खंय तरी देवाच्या मनशान ताका सांगलें की अशें करूं शकताले ते म्हणून सो लोक थंय गेल्ले ताका विचारपाक आनी कोण ताच्या घरान भितर वचूना हें सगळ्या लोकांनी पळयलां कारण सगळे मिडिया आसले भाव आमचे थंय बऱ्या पैकी कवरेजी जाल्ली सो राजेश फळदेसाय जें कितें उलयता तें म्हाका दिसता आपल्यान जे कितें काही गोष्टी केल्या ती सांबाळूंक जाय म्हणून हें उलयता आनी खंय तरी तेणी हेंय म्हटलें की आमचो CM नंबर 1 CM म्हणून जाल्यार तुमकां दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हो CM नंबर 1 म्हणून गोंयांत तुमी तर गोंयचें म्हाका दिसता लिबरेशन जाल्या नंतर दीस इज वन ऑफ द वर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन सो तातूंत तो नंबर 1 जालो अनएम्प्लॉयमेंट गोंयांत हायेस्ट इन इंडिया तातूंत डॉक्टर प्रमोद सावंत नंबर 1 जालो तेज्या नंतर ही मास कन्वर्शनां गोंयांत जी केन्नाच जावंक ना तातूंत तो नंबर 1 जालो तुमी क्रायम रेट गोंयांत पळया तुमी डकैती पळया त्या सगळ्या गोश्टींनी म्हाका दिसता गोंयांत ज्यो पयल्यो केन्नाच जावंक ना त्यो आतां तेज्या कारकिर्दीन जाता सो साहजीक म्हाका दिसता तेजो उद्देश आसतलो की ह्या गोश्टींनी म्हाका दिसता प्रमोद सावंताक तेणी नंबर 1 म्हटलां अशें म्हाका दिसता कारण नंबर 1 जावप एक आमी एक विचार करपाक जाय की ह्यो ज्यो गोश्टी आज गोंयभर चल्ल्या तितून ह्यो केन्नाच आमी अश्यो पळोवना सो त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गोश्टींनी जर विचार करीत प्रमोद सावंताक म्हाका दिसता ह्या गोश्टींनी नंबर 1 म्हटलां की क्रायम रेट हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट हायेस्ट मास कन्वर्शनां आज लोक प्रत्येक गांवांनी रस्त्यार येयल्ले आसा म्हणजे मास एज्युकेशनाक गोंयभर हें फक्त हेंच एज्युकेशन न्ही सो ह्या म्हाका दिसता सगळ्या गोश्टींचो संदर्भ घेवन तो म्हाका दिसता नंबर 1 ओके शेवटचो प्रश्न विचारता तुमकां जे 39A तेंच्यांनी काडला कितलो डेंजरस आसा आमच्या गोंया खातीर वो आनी एका राजेश फळदेसाय कित्याक समर्थन दिता राजेश फळदेसाय TCP बोर्डार आहा पयली गोश्ट सो साहजीक तो इक्वली रिस्पॉन्सिबल हें निसंटन गोंयचें जें चलना 39A संदर्भात तो इक्वली राजेश फळदेसाय इक्वली रिस्पॉन्सिबल कारण तो TCP बोर्डार आहा सो त्या खातीर म्हाका दिसता तेज्यो काही गोश्टी आसतल्यो ज्यो तेणी करून घेतल्या आसतल्यो सो त्या खातीर म्हाका दिसता तो विश्वजीत राणाक समर्थन दिता आज खरें म्हणचें जाल्यार लोकप्रतिनिधी लोकां बरोबर रावप तूं मंत्र्या बरोबर रावतलो आनी लोकांच्या विरोधान रावतलो हें चलचें ना लोकशाहीन सो म्हाका दिसता त्याच खातीर राजेश फळदेसाय जो स्टेटमेंट केला की 39A केन्ना स्क्रॅप जावचें ना तें म्हाका दिसता ह्याच कारणा खातीर केला देव बरें